आयचे सुवार्तेचो पाठ मोगा उपदेसान सुरू जावन मोगा उपदेसान संपता, म्हणून तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोगा उपदेस पाळपाक आपल्या शिसांनी आपणाकच एक देख कशें घेवंक तो उलो दिता. मोगांत कोणी चाकर जावन उरोंक सादना, मोगांत इश्टागत उदेता. पवित्र पुस्तकांत कोणाकी देवाचे इश्ट म्हणून आपयलां जाल्यार तें अब्राहमाक आनी मोयजेक मात्र. देवा लागीं एका खऱ्या इश्टा भाशेन ते जियेले. तांच्या विश्वासीपणान ते देवाक मानवले. आज सुवार्थेंत जेजू आपल्या पाटलाव्यांक ह्या फुडां हांव तुमकां चाकर म्हणना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा अशें म्हणटा. ह्या मुखांतर तो आपल्या पाटलाव्यांक ताचे संगी संबंदाचे नदरेन व्हरत्या गौरवाच्या स्थानाक उबारता. आपलो धनी कितें करता आनी कित्या खातीर करता म्हणलें धनयाचे भितरले गूट कळीत आसचे चाकराक न्हय बगर इश्टाक. जेजूची पाटलाव्यां न्हय केवल इश्ट म्हणून आपयलेली बगर ताणेंच विंचून काडलेली आनी ताणेंच नेमलेली. मिसावांत आपल्या पाटलाव्यांनी बाळचे तसलें फळ दिवच्याक जेजू आशेता. इश्टागतीची देख जेजू तावनूच जोडच्यांनी एकामेकाच्या मोगा शिवाय कितेंय आपणावंक वा जोडूंक साध्य जायना. देखूनच जेजू आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना म्हूण सांगून दिता. जेजूच्या मोगाचें आदर्शच जीव दिवचें आनी आमी ताचे सुवार्ते प्रमाणे मोगाचें राज रचचें. शुभ.